सध्या दीस चल्ल्या ते म्हणजे इलेक्शनाचे, पूण त्याच बरोबर गोंयकारां खातीर जे दीस चल्ल्या ते म्हणजे उर्राकाचे. आता उर्राकाचे आनी इलेक्शनाचे कितें कनेक्शन आसा ते आमी फायंड आवट करतले. आमी आयिल्ले आसा किटला. आतां उर्राक कसो करता हे प्रत्येक जाण सांगता, पूण उर्राक कसो पिवप हे सांगपा खातीर आमी मेळपा आयिल्ले आसा गौरीश वेळीप. देव बरें करूं. तर आमी तुज्या बरोबर थंय वतले. काजूनी हां. काजू कोणाच्यो ह्यो? किटल्याचे. कोणाच्यो? किटला किटला ना, पूण गांवच्यो काजू. कितली गावची पयलीं काजू पुनान हाडटा. पयलीं पुना हाडटाय. मुट्टेच दिसना हांगा पुनावपा. राव तूं पुना नाका, म्हाका काम करूं दी. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, जिसके पैकेट में होगा +F साइन। इसमें होते हैं आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, बी जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं तुम्हें संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन। अब घर घर में पंचामृता। केन्नाचे केन्ना सुरू काजूचे दीस सुरू जाले की हांगा आसता तुमी. प्रत्येकाचे आपापल्यो बडयो ठरलेल्यो आसा. म्हाजी बडी ही अशी म्हणून. ओके. आनी हे करून घेतला. करून घेतले. हां. ते पळय खिळ्याचे खिळो ना जाल्यार लाताची सुमडी उरता ती मुकयली हां. ती नीट करप आनी ती मागीर बडी हें घालप. तुझे वेगळे मागीर तुजे खिळो दिसता आनी म्हाजो सारको करून घेतला. केन्नाचे केन्ना सुरू काजूचे दीस सुरू जाले की हांगा आसता तुमी. हय. कोळम्या घालतात, वळटात, मागीर मशिनां घालून रोस काडून 2 दीस दवरतात बॅरलां घालून. हां. मागीर ते सोरो काडटात. तुमी पयलीं अशें हे सेपरेट करताले तशें कांय ना दिसता आतां. पयलीं काजू वळटाले बी, आतां तशें तें काम ना. आसा. आनी मागीर तें मशिनान घालप. मशिनां घालप, रोस काडप. हे मशीन डायरेक्ट रोस काडटा. हय, तुरमण व्हडले ती सगळी हितून घालप. हां. घालूं स्टार्ट मारपा जाय तें. ना असोच घालता पयलीं. मागीर स्टार्ट जाता तेन्ना हितूंतल्यान रोस वो उर्राक म्हाजो. हां. एका हाजो. ओके. मागीर थंयच्यान हांगा भायर सरता. रोस काडून थंय दुसऱ्या ड्रमाक घालप. ड्रमान घालप. 1-2 दीस दवरप. अशी आतां आसाय तशी. 2 दीस. कितल्यो आतां दिसाक कितले बालद्यो पुंजयता? सर आम्ही खूप असले आम्ही ते मेज ना. कितले सुमार आसता? आसता डेली सगळे काजू पुंजयता. हां. मागीर ह्या भट्टे घालप, उज घालप. मागीर हितूंतल्यान येता 2-3 वर लागता. बरें, सकाळ कशी सुरू जाता ती सांग पळोवया. सकाळी आम्ही 9 येताय. हां. आणि मागीर सगळे चबड कितें काडटाय, फातर पयलीं सेपरेट करता. आमी चबड काडून दवरताय. मागीर सगळे हें करताय, बदली कितें काजू वयताय. मागीर पुंजून एकठाण करून हाडून दवरताय आमी. मागीर सांजची टायम जालो म्हणटना आमी वळपाक अभ्यास करता. सकाळीं पुंजवप, सांजचे बाकीचे काम. आनी बुती बी बांदून हाडटा. जेवण करता. कितें रांदलां आज? शीत कडी. कसली कडी? बांगड्यांची. बांगडे खंयचे हाडले तुवें? बांगडे बाळ्ळी सावन. येतना घेवन आयला. म्हाका एक सांग, हांगा व्हरपाक लोक येता इतले पयस? हय, कोण खबर आसले फोन करून येताय. रेट कितली जाल्ल्या सांग बाटलेची? बाटलेची म्हळ्यार आमी कॅनान दिताय. बाटली तशें करून बाटलेन दिना, कॅनान. हय, कोण येयलो जाल्यार कितल्या लिटराचो कॅन येता? 35. हय. कितल्यान दिता तुमी? आमी 4-5 पयलीं स्टार्टींग मातशी 5 बील दवरताय. मागीर लोकां सगळ्यां जालें म्हणटकीर कमी आसता. रेट देंवता मागीर रेट देंवता. आतां 5,000. लोक उर्राक करता ते सगळ्यांक खबर आहा. उर्राक पिताय लोक सगळ्यांक खबर आहा. कितले पिवप आनी कशें पिवप तेजेर आमी जाणा जावन घेवपा खातीर. उर्राक म्हणजे ओगी पिल्यार म्हणजे लागना म्हणून पयलीं पिता न्ही. आनी मागीर नळटाय.
ते तस पण पिवप ना थोडं थोडं पिवप काम करून जाम जालें म्हणटाना थोडो पिवप अशें कर आनी खावपाकूय बी जाय ताका डायरेक्ट पिलो जाल्यार लागतलो न्हू सारको पूण कितें पीन मेन म्हळ्यार गाडी चलोवप ना पिन गाडयेन बसा गाडी हात लावजायना ना नाल्यार ओगी तुमी पडटले आनी लोकांक आनी गाडी व्हरपाक गाडी स्टँडार लाय चलत वच पिल्यार सारकें हय वाऱ्याक वचूं जायना खंय राव एक गौरीशाक विचारता आम्ही सध्या पिनाय पण लोक म्हणताय वाऱ्या गेल्या माती पिना ना तू उराक पिना ना तू खरें हा आतां कॅमेरा ऑफ केल्यारूच तेच पिना म्हणटलो मागीर तुका उराक कसो लागता ते खबर ना तर ना आमी कोणा मागीर पित ते करून दिवप पळय आमगे मातशें टेस्ट करून हा. ना जाल्यार गिराव आसता गिराव लाव हा मागीर कळटा आमकां अंदाज आसता न्हू 16-17 डिग्री लागता काय. हा ते मातशें शिकय यो ग्राव कशें लायता ते दाखय आमी काडटले ग्राव तुमी जो पिता आसतना कोणे चिंतून आसतले ती हय. 15 म्हणल्यार बरी आसता पिवपा अशी लेवल 15 म्हणल्यार बरी आसता डिग्री 16 मातशी कडक जाता हा कितले हे ते हाजे 16-17 अशें करून ऊस गेला न्हू कडक म्हणजे टाक जावपाचें हय हय फेणयेचेर पावले फेणी हय फेणी न्ही? 22-23 फेणी 22-23 फेणी हय हा पाठ करचे पडले आमकां 15 म्हणजे उराक उराक 22-23 म्हटल्यार फेणी आनी निरो निऱ्या केन्ना लायन पयलो ना तो बेश्टी ते केन्ना So, लावन फेणी आजो उराक बापूय आनी निरो भुरगो भुरगो सद्या कॅन अर्द आसा हा म्हणजे कॅनान भितर पडटलो न्ही हय आमी दनपारां पावल्यार जेवपा मेळटा आसले तर आमकां आतां जेवण आसा. बांगड्याचें न्ही हय हुमण आनी शीत आनी कितें जाय पुरो जालें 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 16:30 पंचामृता फोर्टिफाइड राइस फोर्टिफाइड यानी प्लस एफ साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, बी जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन। अब घर घर में पंचामृता। रेट बरो मेळटा रेटच ना आतां कितलो चल्ला रेट 111 111 वर्सान वर्स देंवता वर्सां बिया रेटच कांयच फायदो आनी ना लास्ट एंडींग म्हळ्यार कमी जाता 100 सकयल देंवता हा आमकां ती परवडना न्हू इतली रात दीस आमगे वता इतले पुनून कांयच फायदो ना कांयच फायदो ना आनी आमी पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन भूल रिक्वेस्ट जाले करता आमी की काजू बी 150 तरी करपा जाय अशी दिसता म्हाका जाल्यार जेंका जेंका मतां जाय तांणी काजू बिच्यो रेटी वाडयतले अशे आमकां प्रॉमीस करचे आनी आमचे कडल्यान मतां व्हरची ना हय आ तुमकां कोणूय रावता सद्या कोण रावतलो तें खबर ना हे दक्षिणेन पूण जो रावता तेणें आमकां येवन उतर दिवचें मॅनिफेस्टोज आनी सर आमकां खूब काम पडटा पळय आतां आमकां हें वूल उरता आमी तें निवळ करता मिशीन घालून सुकाळू पडटा मागीर आमकां वता पळयना करून आमी निवळ करता मागीर काडटा मानाय घेता पेट्रोल आहा पूण आमकां ते 1 रुपया म्हळ्यार फायदो जायना तेंचो पयलीं पत्रे काडचे पडटा तुमकां न्ही हे सगळें निवळ करपा पडटा मागीर त्रास म्हळ्यार जाल्यार 3 सुकाळपाक 1 म्हयनो काडपाक सगळो 1 म्हयनो लागता मागीर पुनोवपा 3 म्हयने एक म्हयनो पयलींच निवळ करपाक निवळ करपाक वयता 3 म्हयने पुनयता पण न्हयता सगळे 5 म्हयने म्हळ्यार कश्ट भरपूर पडटा त्रास पूण कांय फळ मेळना सारकें रेट कमी उरता न्हू तुका डिमांड कितें एक काजूचो रेट वाडोवपाचो एक वाडोवपाचो दुसरो उर्राकाचो रेट वाडोवपाचो तुज्या हातान आसा आनी कितें सांग ना आमकां तीच जाय न्हू रेट वाडयल्ली रेट काजूची रेट वाडयल्ली कित्याक आमी इतले कश्ट करता म्हणून आमकां कांय फायदो जावपा जाय न्हू हय हातान पयशे उरपा जाय नाल्यार सोडून दितले लोक परत आनी आनी काजू आनी आतां पयलींच्या सारकें कोण ना भुरगे अशें करून काजू करपाक सोदनात हा आतां सगळे भायर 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 आपणा घरांतले सोडून भायर वचून सोदता काजून पण फायदो आसा तसो फायदो आसा रेट पूण 3 म्हयने रेट उरली जाल्यार फायदो नाल्यार फायदो ना तो काय फायदो ना कांयच फायदो ना काजू मागीर कितें जाता एक 4 म्हयन्याचो सिजन तो हा मागीर त्यो डावन न्हू मागीर मागीर कांय ना. 4 म्हयने 8 म्हयने बेकार तर काजू गेले पूण आतां रेट ना जाल्यार आतां एक समज
एक 2 लाख जाले मागीर पावस भर कितें खातले ते 2 लाख खावपाचे वर्स काडचे वर्स काडपा पडटा ते सांबाळून आमकां काडपा पडटा आनी एक समज रेट जाली जाल्यार आमकां एक 2 जाल्यार 4 जावपाक शकता न्हू 4 जाल्यार एक 2 सांबाळून दवरया फुडें कडेन फ्युचर सेविंग काय उरना सेविंग काय उरना आमकां जोडले खाल्ले सोपले काबार परत आयले काजू परत काजू येयले सीजन जालो काजू येयले सीजन सेविंगा मेळना न्हू दवरपाक ओके सो काजूची रेट वाडोवपा जाय हो एक आमचो म्हणजे तांचो न्ही म्हाजो तरी इलेक्शनाचो मुद्दो आनी रेट वाडया मतां घेवन चला हय ना आमगे कितें बरें कितें गोंयांक जाता तेका आमकां रेट मेळपा जाय काजूचे म्हण ना आनी खूब कितें आसा आंबे आसा नाल्ल आसा ते सगळ्यांक रेट मातशी तरी बरी मेळपा जाय काजू हांव करता म्हण म्हाज्या खातीर काजू सांगना हांव सध्या लोकांक तरी काजूचेच हय सद्या तरी आतां काजू आंबेकारा कडेन गेल्या आंबेकारे उलयतले आमी ना ते तुजे काजूचे सांगपा आमच्या गोंयांत चलता तशें गोंयांत शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवचें सारकें आनी खास करून जे ट्रायबल आसा जेणी पयलीं पासून हे सांबाळून दवरता प्रोत्साहन तांकां कितें तरी तांकां दिसता आपूण केलें आयज कितें तरी फळ मेळ्ळें अशें दिसता तांकां आनी गोरिशा सारको भुरगो जो सद्या भायर बी वचून जोडपा परत हांगा काम करता तेकाय प्रोत्साहन दिवचें आतां आमी जर सांबाळून दवरले आमगे भुरग्यांक फ्युचरा बरें पडटा फाल्यां भुरगीं मेळ म्हणटाले ताका तुगे काजू कितें मेळटा कांय मेळना म्हणटाले काय मेळना तूं कर म्हणटाले सोडून दे म्हणटा हय आपूण सिटी जॉबा वयता म्हणटाले हय हांगच्यान मडगांव किंवा पणजे बरी कितें रेट पडले जाल्यार भुरगीं बी मागीर सांबाळपाक शकतात न्हू सो सद्या गोरीश बी आसा म्हणटा उर्राकाचें टेन्शनूच ना आमी आयिल्ले आसा किटला केपें मतदारसंघान आनी खास करून ह्या कोयणेचेर कोयणी आनी भाटी दोनूय एकटे कडेन आसा म्हणजे फ्रेश माल म्हणटा तसो थंयच्या थंयच काडले थंयच्या थंयच भाटीन घातले उर्राक केले आनी निरो बी निऱ्याकूय डिमांड आसा डिमांड आसा पूण सर आमी व्हरनाय कोणाकूच कित्याक आमकां टायम जाता काडपाक रावपा पडटा ओके ओके सो तुमी एक म्हणजे डिपेंड्स ऑन यू पिवपाचें जाल्यार पिया पूण कमी पिया गाडी हातीन घेवं नाका घरा कडेन बसून पिया जाय जाल्यार तुमच्या बायलांक बियलांक कन्विन्स करा की आपूण भायर पिना मातसो हांगाच पिता रागार जावं नाका म्हणून कळ्ळें आनी दुसरें म्हणजे जी म्हत्वाचो आनी सिरियस डिमांड आसा की काजू करपी लोकांक दिसता की काजूचे जे बिये आसा ते काजूच्या बियांक रेट कमी जाता सो रेट वाडोवन दिया ताका लागून चडान चड लोक तुमकां काजूनी दिश्टी पडटले आनी तुमी जी शेतकऱ्यांचो इकॉनॉमी म्हणटा अर्थवेवस्था म्हणटा ती जातली तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब तूं फॉलो कर गोवा न्यूज हब तूंय बी हां ओके